भाजपाचो अध्यक्ष खोटे बातमे दिवन मांद्रे मतदारसंघातल्या मतदारांचो विश्वासघात करता असो आरोप मांद्रे मतदारसंघातल्या भाजपाची मंडळ समितीन केला। कांय दीस फाटीं भाजपाचो अध्यक्ष विनय तेंडुलकार मांद्रे मतदारसंघातल्या मंडळ समितीच्या वांगड्यांची भेट घेतली आनी तांकां समजायला अशी बातमी आयिल्ली ती खोटी आसा। अध्यक्ष तेंडुलकार मेळ्ळा हे खरें आसा, पूण तुवें घेतिल्लो निर्णय चुकीचो घेतला अशेंच सांगलां, अशें मांद्रेचे भाजपाचे कार्यकर्ते म्हणटात। तशेंच एकट्याक मेळ्ळो नाका, हिम्मत आसल्यार सगळ्या कार्यकर्त्यांची बसका एकठांय घे असो सल्लो तेंडुलकाराक दिल्लो, अशें कार्यकर्ते म्हणटात। पळयात भाजपाचे मांद्रे मतदारसंघातले कार्यकर्ते कितें म्हणटात ते। गाडयेनसून एक मनीस आनी म्हाका म्हणपाक लागलो, अरे सद्गुरू कसो आहा तूं? सरळ म्हाज्या तोंडान तुला सर आसा बरो, तर फुडें कितें करया? हांवें सरळ ताका प्रश्न केलो, तुवें हे मांद्रे मतदारसंघान कितें केलां तें तुका बरें दिसलें? कोणाकच कांयच फरक पडना, पण मांद्र्यांतले जे कार्यकर्ते आसा ताका अक्षरशः तूं रस्त्यार हाडून उडयल्या, तर अशें कित्याक उलयता? तर म्हणपाक लागलो, आमी सगळे बसून तेजेर विचार करया। म्हटलें सगळे बसपाक, म्हटलें कोण ते? तर म्हणपाक लागलो कार्यकर्त्यांक घेवया आनी बसल्या। ताका एकूच सांगलें, कार्यकर्त्याक तेजे बरोबर लक्ष्मीकांत पार्सेकार जावप। तितल्यान म्हणपाक लागलो, तुमी आसा न्हू रे? हांवें म्हटलें ना, तशें जावचें ना, आमी आसात, आमी पक्षा बरोबर आसात, लक्ष्मीकांत बरोबर आमी आसात। तुमी म्हटलें एक लक्षांत दवरात, तुमी जर त्या सोपट्याक जर तिकेट दिवन निवडून हाडपाचो जर प्रयत्न करशीत जाल्यार ते मांद्र्यांतले कार्यकर्ते कशे ओगी रावचे ना, ताका कसो वडोवपाचो जावो ते आमी ठरयतले। तितल्यान सद्गुरू अशें उलोवं नाका रे। कित्याक म्हटलें बरोबर हें हांव उलयना, म्हटलें म्हाज्या पोटान जो म्हटलें वडा भाव खावन जो कार्यकर्तो आसा तो उलयता। आनी अशें जर तुमी सबंद रस्त्यार वयशात, अशे हजारांनी कार्यकर्ते मेळटले तुमकां, की तुमकां ते आयशीत करता की असलो अध्यक्ष आमच्या भारतीय जनता पक्षान आसा काय कितें? जाका नीतिमत्ता ना, काय ना, विचार ना, काय ना, वचात थंय जाय तशी व्यक्तव्य करता। असो अध्यक्ष बीजेपीन केन्ना तयार केल्लो काय कितें? लक्ष्मीकांत पार्सेकार अध्यक्ष जाले 2 टायमां। प्रत्येक म्हाका मतदारसंघान ते वचून आयले, प्रत्येक गांवांनी पावलो, हो रातचो भोंवता कित्याक काय म्हणून हांव ताका प्रश्न करता। नांव सांगता भाऊबीजे गेलो म्हणून, आनी असले हे चाळे करपाक काय कितें? खंय आमकां कार्यकर्त्यांक फोंडान घालपाचो प्रयत्न करता, तेचे बरोबर तो पक्षाकूय म्हणान घालतो। हांव ताका म्हणटा की आयज पक्ष जर सुदारपाची गरज आसा, तूं पयलो राजिनामो दी आनी मागीर सगळे आमी जाग्यार हाडून उडयता, अशें ताका हांवें सांगलें। मागीर तेच्यान तो सोसून गेलो। येयल्या नंतर अचानक येयलो तो, तेची कांय आमकां पूर्वकल्पना वगैरे कांय नासली, आनी येयले गाडयेन वचून देंवलो आनी सरळ म्हाजे कडेन येयलो आनी म्हाका तेणें टुर्नामेंटाची पयली विचारपूस केली। टुर्नामेंटाची विचारपूस केल्या नंतर म्हाका तेणें सरळ प्रश्न केलो की तूं इच्छूक आसा इलेक्शन कंटेस्ट करपाक, येणारी पोटनिवडणूक? हांवें म्हटल्यार जातूच, म्हटलें तुमी पक्ष तिकेट दिशात जाल्यार करपाक तयार आसा म्हटलें। हांवें म्हटलें बरें आसा तर म्हणून विचार करूं येता आमच्या हेचेर म्हणून। त्याच्या नंतर राजकीय असो विशय तेणें खंयचोच कांयच केलो ना। परत टुर्नामेंटाची खबर केली आनी आपूण सहज येयलो न्हू, वयता येता तुजी खबर घेवया आनी आपल्या कडेन तो हांगासर ग्रावंडार आसा, आनी तो ग्रावंडार येयलो म्हाजे कडेन आनी गेलो। पण आज जी तरेन लोकमताचेर जी बातमी आसा की आमची समजूत वगैरे काडपाक लागलो, अशें कांयच ना। म्हाका ताणें स्पश्टपणे हो एकच प्रश्न केला, राजकीय जर दृश्ट्या खंयचो प्रश्न केला, एकच हो प्रश्न केला। हेच्या नंतर ताणें एक ब्र काडूंक ना आयची राजकीय स्थिती किंवा बाबा कितें ह्या मतदारसंघान। ज्या बातम्या दिला की जगन्नाथ पार्सेकाराक त्यांनी संपर्क साधला, अजिबात संपर्क साधूंक ना, म्हाका मेळा काय ना। म्हाका फक्त अध्यक्षाद्वारे कळ्ळा की तो अध्यक्षाक मेळान गेला म्हणून। अशा तरेचे खोटे बातम्या दिवन कांयच साध्य जावपाचो ना। ते बातम्या त्यांनी स्पष्ट म्हटलां की मांद्रे मतदारसंघातले कार्यकर्ते जे आसात हे पक्षा बरोबर आहात। हय, मी ताच सांगतोय की मांद्रे मतदारसंघातले कार्यकर्ते हे नक्कीच पक्षा बरोबर आहात। पक्ष आमी सोडचे ना। मांद्रे मतदारसंघातल्या कार्यकर्त्यांनी इतके जर बसल्यात, त्या सगळ्या कार्यकर्त्यांनी ह्या पक्षा खातीर मांद्र्यांत भरपूर कष्ट केल्यात, घाम गळयला आनी हो पक्ष वयर काडला। हे पक्ष आमी सोडचे ना, आनी पक्ष सोडटले म्हणून जर अध्यक्षाक दिसता तर तुजो भ्रम आसा। तेची खरीच इच्छा आसा काय आमी पक्ष सोडचो म्हणून? पक्ष सोडचे ना। आमची भूमिका ही पक्षा बरोबर आहा, पक्षा खातीर काम केल्लो। आता जो निर्णय पक्षान घेतला त्या निर्णया विरुद्ध असो
पक्षाच्या विरुद्ध ना. पक्षान जो निर्णय घेतला सोपटेक भितर घेतला आणि ताका तिकेट दिवपाचो तेंचे जे प्रयत्न आसत त्या निर्णयाच्या अगेन्स्ट आमी आसो. माविन गुदिन्हो हे पक्षाच्या कॅडरांतसून इल्लो मनीस न्हू. तो आमी ज्या पद्दतीन पक्षात काम केला तसा काम तेणी करूंक ना. ताका सरकार टिकला काय जाला, तो फाल्यां परत आमच्या पक्षात आसतलोच काय ना ही कोण गॅरंटी दिता. त्याच्या भूमिकेशी आणि त्यांनी मांडलेली भूमिका आणि आमची भूमिका आहे तो कांयच संबंध ना. आम्ही पक्षाचे कार्यकर्ते. पक्षान जो आता निर्णय घेतला त्या निर्णयाच्या विरुद्ध असो. पक्ष सोडपाक ना आम्ही आणि सोडचेय ना पक्ष. पण दयानंद सोपटेक जर तिकेट दिली जाल्यार त्याच्या विरुद्धच आम्ही असतले ही आमची ठाम भूमिका आहा. आणि अशें राज्यान मेळचे न्हू तेणी काय गरज ना. मंडल अध्यक्ष आहा, मंडल अध्यक्षान त्यांनी सांगचे तू सगळ्या पदाधिकाऱ्यांक बरय कार्यकर्त्यांक बरय दिसाची बैठक घेऊया, सगळ्या प्रेसाक आफोवचे. प्रेसाक आफोवन आम्ही प्रेसा बरोबर जाहीर करतो आमचो निर्णय. स्वतः येता त्याच्या बरोबर कोण प्रेस ना काय ना बश्टीत नावां जाहीर करून थंयसर संभ्रम निर्माण करपाचो आसा काय कितें. आणि मागीर त्यांनी पक्षांतर केले. म्हणजे अशा मनशाक परत जर तो पक्षांत जर आयलो जाल्यार काय चूक आसा. पक्षाची चुकत आसा ती. ज्या व्यक्तीचेर लोकांचो अजिबात विश्वास ना आयज ताका जो तेणी प्रत्येक आमदारकी विकलेली आसा तो मनीस परत जर आमी निवडून दिलो जाल्यार ती कित्याक विकचो ना. विश्वासघात केला मरे तेणी. पण ताका आयज मतदारच आमचे एक्सेप्ट करपाक तयार ना. आमी कार्यकर्ते कित्याक एक्सेप्ट करतले. जो निवडून येवचोच ना आतां बरोवन दवर तो निवडून येयना त्या व्यक्तीक पार्टीक तिकेट दिवन काय मेळोवपाचें पार्टीक. पार्टीन चूक केलेली आसा, मोठी चूक केली आणि आम्ही त्या निर्णयाक अजिबात सहकार्य करचे ना. पळयत जाल्यार जप करून तोंडा फुडें गाडी थांबली 5 मिनटां. तेल्यान विनय तेंडुलकर, रमेश सावंत आणि हो दिगंबर. आनी विनय म्हाका म्हणलो कशें चल्लां कशें आहा आदिलो बी. हां बरें आहा म्हणलें. आनी हॉटेल बिल सगळे विचारपूस केली आणि बोलो ना सहज मोडचे गेल्लो म्हणलो भाऊबीजेक. सहज म्हणलो तुमच्या कडेन येयलो. हांवें म्हटलें बरी गजाल आहा बसय म्हणपाक म्हटलें काळोख जाला लायटूय ना जाल्यार कसो येता तें म्हणलें. ना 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 म्हणलो आपूण एक 8 दिसांनी बी म्हणटा येता म्हणलो. म्हणजे फोन मारून यो म्हटलें बरी गजाल. आनी व्हडलें काय डिस्कशन जावंक ना. 1-2-3 मिनटाची खबर आनी टर्न मारलें तें गेलें. पूण एक गजाल म्हाका सांगची दिसता की विनय बाब हिणेन जो निर्णय घेतला आतां आमच्या कार्यकर्त्यांनी उल्लेखय केला की पक्षा बरोबर आमी आसा. पण पक्षान जो निर्णय घेतला तो निर्णय चुकीचो आसा. त्या पक्षाच्या त्या निर्णयाच्या विरोधात आमी आसा. आमची मागणी आसा की प्रदेश अध्यक्ष कारण एका राष्ट्रीय पक्षाचो प्रदेश अध्यक्ष असो एकट्याक येवन मेळान अर्थ ना. आमी आव्हान केलां की येवचो सगळ्या कार्यकर्त्यांक घेवन सरासरीत जी मिटींग घेवची. आमचे प्रश्न जे आसा आमी विचारतले तें प्रश्नांक उत्तरां दिवची. विशय सोंपता. म्हणजे खंय तरी एकट्याक कोणाक तरी मेळप कन्विन्स करपाचो प्रयत्न करप. म्हाका दिसना की जे आमी फाटल्या मिटिंगेन सांगलेले की आमी सगळे एक संघ आसा सरा बरोबर निर्णय घेतलो आमी एक संघच घेतले. भाजपाचो अध्यक्ष विनय तेंडुलकरान दयानंद सोपटेक पक्षान घेवन केल्ली चूक सुदारपा खातीर मांद्रे मंडळ समितीच्या वांगड्यांक तांच्या घरा वचून मनोवपाचो प्रयत्न केलो मात ताका अपेस आयला. मांद्रेचो आदलो आमदार लक्ष्मीकांत पार्सेकारान भाजपाक सत्तेर हाडपा खातीर वावुरलो. ताचेर पक्षान अन्याय केला असो जिल्हा पंचायत वांगडी अरुण बांदकार म्हणटा. म्हाका दिसता की डॅमेज कंट्रोल करच्या पेक्षा म्हाका दिसता मांद्रे मतदारसंघांत डॅमेज वाडयलो. ह्यो डॅमेज मांद्रे मतदारसंघांत न्हू पूर्ण गोंयभर डॅमेज करीत येयला आहात. त्यांची एकंदर कृती एकंदर संघटनेची कामां जर पळयशीत जाल्यार पूर्ण गोंयांत भारतीय जनता पक्षाचे संघटनेचे काम एकदम सकयल्या लेवलीर पावलेले आसात. हे हालींच्या दिसांनी दिसतात आणि काही नेते आमचे स्पष्ट उलोवन दाखयलेले आसात. ज्या 16 ऑक्टोबराक भारतीय जनता पक्षान आमच्या विरोधा आमदाराक हांगा प्रवेश दिवन खऱ्या अर्थान भारतीय जनता पक्ष मांद्रे मतदारसंघाचो विश्वासघात केल्लो आसा. कारण गेली 29-30 वर्सां भारतीय जनता पक्षाचे काम ह्या मांद्रे मतदारसंघात कार्यकर्ते काम करतात. सहभाग्यांक एकट्याकच जाणीव जावना की ह्या मतदारसंघाचो 2 फावटी गोवा प्रदेशाचे अध्यक्षान 2 फावटी सरकार ह्या सरकार गोंयांत हाडले. जे पयली भारतीय जनता पक्षाची धुरा सांभळे असे 5 व्यक्ती म्हटल्यार आर्लेकर, मनोहर पर्रीकर, श्रीपाद नायक, सतीश धोंड अशा व्यक्ती बरोबर काम करून 2 फावटी सरकार हाडले.
त्या व्यक्तीकय सांगूंक ना. मांद्रे मतदारसंघाचो आमचो अध्यक्ष रमेश भाऊ आसा, त्याच्या कानारय विशय हाडूंक ना आनी आमचेर ते काम लादतात. म्हाका एकूच सांगूंचे दिसता की आमी भारतीय जनता पक्षाचेच कार्यकर्ते असो फुडें आसतलो. 16 तारखे पयलीं सुद्दां भारतीय जनता पक्षाचे ह्या मतदारसंघात बैठका राबयताले. आता फक्त त्या गती वेगळी इल्ली आसा. 16 तारखे उपरांत आमी मोठ्या प्रमाणात बैठक घेवपाक स्टार्ट केले भारतीय जनता पक्षाचेच. आणि तो बॅनर सुद्धा लायतना भारतीय जनता पक्षाचो बॅनर लावनच करतात. हे विनयन पळोवपाचे. हांगा डॅमेज कंट्रोल करप म्हणजे नेमके काय करप? भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते खंय भायर पडले कुठले? भारतीय जनता पक्षाचो एकही कार्यकर्तो खंयच वचंक ना. भारतीय जनता पक्षाचो कार्यकर्तो आसा थंयच आसा. फक्त विनय तेंडुलकर अध्यक्ष खंय तरी पक्षांतर म्हणजे वेगळ्या पद्धतीन वचपाचो प्रयत्न करतात, जेणे करून कार्यकर्त्याच्या तकलेन विष पेरता आणि पक्षाच्या विरोधात वचपाचो प्रयत्न करता असोच म्हाका म्हणपाक येता. भारतीय जनता पक्षाचे आयज गोंयांत काय काम आसा? संघटनेचे खंय काम पावले? सरकार भारतीय जनता पक्षाचो आसा म्हणतो आमी, फक्त नांवा पुरतो आसा, पूण त्या पद्धतीन संघटना आसा काय? म्हणूनच गेली 8 दीस पयलीं काही प्रदेश लेवलचे नेते एकाथे जावन अध्यक्षाच्या विरोधात वक्तव्य करपाक लागले. कारण काय? अशा पद्धतीचो अध्यक्ष मी म्हाका दिसता म्हाज्या कारकिर्दीन ह्यो पयले फावट बघता ज्या अध्यक्षाचे उलोवपाचो विशय येयलो. म्हाका दिसता विनय तेंडुलकराक सांगूचे दिसता की ताचे पयलीं तेणी विचार करचो आणि आपली सीट खाली करची, जेणे करून पक्षाचे काम वाडटले. जर पक्षा बद्दल पक्षाचे जर हित आसा, पक्षा बद्दल जर प्रेम आसा, पक्षा बद्दल जर माया आसा, जाल्यार म्हाका दिसता अशा पद्धतीचे वक्तव्य करून डॅमेज करचो न्हू. ह्यो डॅमेज कंट्रोल करूंक ना. तेणी डॅमेज केला आणि काळोखान येवन मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीन येवपाची गरज ना. आमी ताका स्पश्ट जेन्ना कार्यकर्त्याचो मेळावो जाल्लो तेव्हा स्पष्ट तुमी ताका साक्षीदार आसल्यात, स्पष्ट आमी जाहीर केल्ले. जो पर्यंत प्रदेश संघटना मांद्रे मतदारसंघान येवन स्पश्टीकरण दिना की जो विषय तुम्ही प्रवेशाचो केल्यात तो कित्या खातीर केल्यात, की भारतीय जनता पक्षाच्या कार्यकर्त्यांनी काम आपले थांबवलेले काय, किंवा ह्या मतदारसंघाचो नेतो लक्ष्मीकांत पार्सेकरान पक्षा विरोधात कारवाई केल्ली काय, खंयच्या आधारार तुम्ही ताका घेतल्यात आणि कित्या खातीर घेतल्यात? स्टॅबिलिटी म्हणटा, स्टॅबिलिटी बरोबर स्टेबल पर्सनाची व्यक्ती गरज असता. मांद्रे मतदारसंघाचो मंडळ अध्यक्षान लक्ष्मीकांत पार्सेकारा फाटल्यान मांद्रे मंडळ समितीचे वांगडी आसात. पक्षाक पार्सेकाराकच वेंचणुकेक तिकेट दिवची पडटली. संस्थापकाचेर पक्ष अन्याय करपाक शकना अशें अध्यक्ष रमेश शेट मांद्रेकारान सांगले. येणाऱ्या निवडणुकीत पक्षाने सोबत्यांना तिकीट दिली तर ती आम्ही स्वीकारणार नाही, हा आमचा मांद्रे मतदारसंघातील कार्यकर्त्यांचा ठाम निश्चय आहे. ही घटना घडल्यानंतर प्रदेश अध्यक्षाने मी स्वतः मंडळाचा अध्यक्ष असून माझ्याशी एकदाही संपर्क साधलेला नसून ही घटना होऊन 1 महिना होत आला आणि दिनांक 9 नोव्हेंबर रोजी मला कोणतीही पूर्वसूचना न देता एकदम काळोखात माझ्या घरात आला. त्यावेळी मी सर्व कार्यकर्त्यांनी घेतलेली भूमिका स्पष्ट केली. तरीही आजच्या या लोकमतातील बातमी असून मी आश्चर्यचकित झालो आहे. मी पत्रकार परिषदेद्वारे मंडळ अध्यक्षाने प्रदेश अध्यक्षांना जाहीर सांगतो की त्यांनी कोणत्याही कार्यकर्त्यांना वैयक्तिकरित्या भेटून काही साध्य होणार नाही. त्यांनी आपल्या सर्व पदाधिकाऱ्यांबरोबर मांद्रे मतदारसंघातील जाहीर सभा घ्यावी व त्यावेळी आम्ही आमचा निर्णय काय तो जाहीर करू. काळोखात भेटून त्यांना काही साध्य होणार नाही. प्रथम त्याने मांद्रे मतदारसंघातील पक्षाचे पदाधिकारी कोण कोण आहेत हे समजून घेणे अत्यंत आवश्यक आहे. का त्यांनी माझ्याकडे चर्चा केली म्हणजे कसं काय करू असं स्पष्ट विचारला. त्यावेळी मला स्पष्ट सांगितलं आम्ही जाहीररित्या जी सभा घेतलेली त्या सभेत मांद्रे मतदारसंघातील कार्यकर्त्यांनी जो ठामपणे निर्णय घेतलेलो, आम्ही जे सगळे कार्यकर्ते आहेत ते पार्सेकर सरांच्या बरोबर होतले. आम्ही आणखी कोणाचीच ह्या खर्च शिफारसी ना. म्हणजे आता बीजेपी नवा आता येला नाही, सोबत येला त्याका तुम्ही एक्सेप्ट करीना. एक्सेप्ट कसे करतील आम्ही त्याका? आम्ही फक्त ठामपणे पार्सेकर सरांच्या बरोबर आणि पार्सेकर सराकच आम्ही कशी तिकीट मिळून घेतली आणि त्यांच्याबरोबरच राहतले हे आम्ही मंडळ तिथे ठामपणे सांगतोय. पक्षाच्या विरोधात तुम्ही काम करतले? पक्षाच्या विरोधात बरीच पक्षान आमची विनंती मान्य करूचीच पडटली, त्यांना ही तिकीट दिवचीच पडटली. कारण जे 4 जे पहिले संस्थापक म्हटले जातात मनोहर पर्रीकर, श्रीपाद नाईक
आर्लेकर आणि पार्सेकर सर, ह्या पार्सेकर सरांनी यांनी मुद्दाम डावललेले असत. सगळ्या कार्यकर्त्या मांजऱ्यातीलच नाही तर संपूर्ण गोव्यातील जनतेक कळलेला असा यांच्यानी पार्सेकर सरांचा विश्वासघात केलेला. जे स्थापन करण्याचे जर असं विश्वासघात करतात जाल्यार हांकां लोक कसे स्वीकारतले.